आणि आजच्या समारंभात आमच्यामध्ये उपस्थित असतात सरपंच छाया शेट्टी, सरपंच तुळशीदास गावस, सरपंच अवनी गाड, सरपंच अजय कळमुटकर, नगराध्यक्ष शिवराम तुकोजी, सदस्य आमचे दाखू मडकेकर, प्रभाकर गावकर आमच्या एस टी मोर्चाचे अध्यक्ष, तसेच ॲडिशनल सी बाबा अंकुश गावकर, हांगा उपस्थित आशिल्ले पंच, सरपंच आणि या भागातले सगळे मान्यवर आणि मोठ्या संख्येने जमले माझ्या मोगाळ भावना भयणारो. आज आम्ही 150वी बिरसा मुंडा जयंती साजरी करपा खातीर आज कार्यक्रम फक्त हांगाच जाता अशें न्ही, संपूर्ण गोवा भर, संपूर्ण भारत भर जे आसा न्ही, हे कार्यक्रम जे आसा हांगा संपन्न जाल्ले आसा. आणि आजच्या दिसाक आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदी साधारणशे 11:30 वरांचेर किंवा 12 वरांचेर साधारण या दरम्यान ती संबंध देशाक संबोधित करते. हो एक कार्यक्रम आजच्या आमकां लायव्ह ताजो अनुभव आमकां घेवपाचो आसा आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी सगळे जमले आसात. आमकां गोंयांत जर विचार केलो जर जायत न्ही जाल्यार बिरसा मुंडा कोण हो थोडोसो आमकां उशिरां कळ्ळें आसा. ताजे फाटलें कारण आमकां ती आमी समजून घेवपाची गरज आसा. पण फाटल्या म्हयन्याक मन की बात हो कार्यक्रम जो जालो त्या कार्यक्रमात आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदीन 2 गजालींचो उल्लेख केलो. तो म्हणजे फाटल्या 30 तारखेर सरदार वल्लभभाई पटेलांची जयंती धूमधडाक्यान मनोवची असो आग्रह आमकां सगळ्यांक केलो. आणि ते करता आसतना आजच्या दिसाक 15 तारखेक की आज बिरसा मुंडा, भगवान बिरसा मुंडा हांची जयंती आमी देशवासियांनी मनोवपाक जाय अशा तरेचो आग्रह जो आसा आमच्या देशाच्या पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदीन आमकां केल्लो आसा. ताजेर विशेष कितें तरी म्हत्व आसा हें आमकां लक्षांत येता की जाचो उल्लेख जो आसा, तेचो आग्रह जो आसा आमकां जो कार्यक्रम करपा खातीर आग्रह करता आमच्या देशाचे पंतप्रधान, आनी तो म्हणजे बिरसा मुंडा. बिरसा मुंडाचें चरित्र जें आसा आज आमी एक अवघ्या 15 मिनटांनी 20 मिनटांनी सांगून ताजो संदर्भ आमकां लक्षांत घेवचो ना. हांव हांगा जे उपस्थित आसा ते भाव जे भयणी आसा तांकां एक आग्रह करता की तुम्ही सगळ्यांनी जे आसा न्ही युट्यूबाचेर किंवा या बाकीच्या सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही ते सगळ्यांनी ओपन करचें आनी बिरसा मुंडा कोण हाजे सादारणशें जीवन जे आसा न्ही समजून घेवचें. आनी तातूंतल्यानच जे आसा न्ही ताजो अर्थ आमकां समजून येतलो आनी आमकां गोंयवासियांक, देशवासियांक आसा आमकां बिरसा मुंडा पासून जे आसा एक स्फूर्ती आमकां सगळ्यांक घेवपाची आसा आनी आमकां सगळ्यांक देश आमकां फुडें व्हरपाचो आसा. त्या दृश्टीन म्हत्वाचें आसा. बिरसा मुंडाचें जीवन जें आसा तें फक्त 25 वर्सांचें. म्हणजे आज कल्पना करा तुम्ही, म्हणजे आजचो 25 वर्सांचो तरुण आणि त्या वेळेचो बिरसा मुंडाचो पिंडा हो 25 वर्सांचो तरुण जो आसा. आणि त्यावेळी पारतून द्या म्हणजे 150 वर्सांच्या म्हणजे पहिले भारत देश स्वतंत्र जावचे पहिले तो कालखंड आणि एखाद्या ग्रामीण भागातला एखाद्या ट्रायबल कुटुंबात जन्म आयलो एक अशिक्षित त्या जे समाजात जन्माक येवपी हो तरुण आसा. आणि कितें मग कोण खबर ना आमकां पण त्या वेळेचेर आज ताका भगवान जी उपमा दिली वता आणि त्यामुळे आज आम्ही अनेक देवाचे अवतार पळयता. तशा तरेचो हो एक देवाचो अवतार जावन जो आसा न्ही की भारताच्या देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर स्वताक झोकून दिवपाक जाय आणि तशा तरेची एक प्रचंड मोठी जे फौज उबी करपाक जाय या निश्चेन भायर सरलो तरुण आसा. अभिसा ज्या तरेन तांचे प्राथमीक शिक्षण, माध्यमीक शिक्षण आणि शिकता आसतना जो आसा संघर्ष करपाची वृत्ती आणि सादारणसो तो म्हणजे ग्रामीण भागांत आसल्या कारणान जल, जमीन आणि जंगल हाचें रक्षण करपा खातीर जाचो संबंध मातीशी येता, जाचो संबंध शेतीशी येता आणि या शेतीची मातीची रक्षण करपा खातीर आसा न्ही ते आपल्या गांवच्या लोकांचे रक्षण करपा खातीर ब्रिटिशां पासून आसा न्ही प्रचंड मोठी फौज तांणी उबी केली. आणि गांवांत ते आसल्या कारणान की जेचे कडेन भाले चलोवपाची जी तरबेज ते असल्या कारणान आसा त्या भागातले तरुण आसा की गनिमी काब्याच्या माध्यमांतल्यान उपेग करून
की असंख्य ज्या असत ब्रिटिशांना सळोखे पळ करून ठेवले आणि याच्या सागराचे प्रचंड मोठे जे सैनिक असणे की बिरसा मुंडान आपल्या ताकदीचे उभे केले आणि ब्रिटिशांची लढाई पाहायला सुरुवात केलं. आणि हे कालखंड असाने 19 वर्षा ते 24 वर्षापर्यंत जे चालले आणि अशा तऱ्हेचे त्यांनी ब्रिटिशांनी सतायता असताना त्यांनी ठरले की होमनीच जर आमच्या अशा तऱ्हेचे मोठे सैन्य उभे केले तर जाय आमच्या दृष्टिकोनातून खूप मोठे चॅलेंज आव्हान उभे जातले आणि भारतांत असं राज्य करपाक आमकां कठीण जातलें. म्हणजे इवन त्या भागात राज्य करणे कठीण जातलें. आणि अशाच तरेचो की संकल्प ताणें केलो. आणि आमकां खबर आसा की प्रत्येक समाजात प्रत्येक मनोवृत्तीचे वेगळे वेगळे लोक असतात आणि त्यातून सुद्दां जसं की स्वार्थी कपटी जे लोक आसा की बिरसा मुंडाच्या सैन्यात सुद्धा काय पर्सेंट अल्प पर्सेंट उरले आणि त्यांच्या फितरू मिळेल आसा बिरसा मुंडा ब्रिटिशांनी पकडले आणि ताजे उपरांत जे आसा ते ताका जेलीक घातले आणि जेलीक ती विष घालून जे आसा ताजें जीवन सोंपयलें. हो ताजो 25 वर्सांचो जीवनपट म्हणजे हांवें जे सांगलें आसा ते संबंध माध्यमांतल्यान युट्यूबाच्या माध्यमान आसा अवश्य पळोवचो अशें म्हाजें म्हणणें आसा. आणि ताजी प्रेरणा घेवन आसा आमगे पेडण्यां आसूं दी गोंयाक आसूं दी भारताक आसूं दी अशा तरेचे बिरसा मुंडा समाजामध्ये जन्माक येवपाक जाय हो एक हावेस आमी लक्षात घेवन आमी हें काम करपाची गरज आसा. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान भारत सरकार आसूं दी गोंय सरकार आसूं दी प्रत्यक्षात हांव आसूं दी की त्या दृश्टिकोनांतल्यान ही बिरसा मुंडा जयंती मोठ्या दबाज्यान सेलिब्रेट जावची हो आमचो उद्देश आसा. ज्याच्यामुळे बिरसा मुंडाचे व्यक्तिमत्व बिरसा मुंडाचे गुण बिरसा मुंडाचे जे कौशल्य जे आसा ते आज आमकां गोंय किंवा भारत देश स्वतंत्र करपाची आज आमचे समस्या ना पण आज वेगळ्या वेगळ्या प्रकारची समस्या आसा. त्या समस्येक तोड दितली जाल्यार एक आदर्श व्यक्तिमत्व बिरसा मुंडा सारखे नागरिक जसं आम्ही आमच्या राज्यामध्ये देशामध्ये आम्ही निर्माण करपाक शकले जायत की या देशाचो निश्चितपणे जे आसा विकास जातलो या दृष्टिकोनाचे आमकां प्रयत्न करपाक. आता ह्या सगळ्या गजाली संदर्भात करता आसतना की भारत सरकारान पंतप्रधान सांगचे पयलीं हो विशय आमी सुरवात केलो. फाटल्या साधारण म्हयनभर सबंद गोंयाक आमी की अशा तरेचे आज ज्या रॅलीचो समारंभ एक ऐतिहासीक रॅली सुरू जातली. हांव ऐतिहासीक रॅली इतल्या खातीर म्हणटा की आजपर्यंतच्या गोंयच्या इतिहासात 7 ते 8 हजार मोटरसायकलीचे पायलट घेऊन 6 दीस एखाद्या विषयाची संदर्भातली यात्रा झाली अशा तरेची घटना गोंयच्या इतिहासान तरी हाजे पयलें केन्नाच ना अशें म्हजें स्वताचें मत आसा. आणि तो त्या गजालीचो विचार करपाक जाय. आतां विचार करता आसतना समजा 8,000 जे आसा लोक आसा तर आज माझे 6 फुडले येणारे 6 दीस आसा मोटरसायकलीचे पायलट घेऊन फुडें वतले आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचार करतले की साधारणचे 1 लाख लोकांपर्यंत जे आसा न्ही की बिरसा मुंडा कोण हाच्या संदर्भांतलो विशय आमकां पावत जायत जाल्यार सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान त्या रॅलीचे फोटो जावं आजच्या फंक्शनाचे फोटो जावं किंवा फुडल्या येणारे जे 6 दिसांचे फोटो आसतले संबंध गोंयच्या जनतेपर्यंत पावचे आणि तातूंतल्यान बिरसा मुंडा संबंध गोंयभरांतल्या प्रत्येक मनशापर्यंत पावचो हो आमचो संकल्प आसा आणि तो संकल्प पुराय करपाचो. आता त्या निमित्तान आसा आमी कांय गजालींचें चिंतन करता आणि सतत चिंतन करत आसा. आज म्हजे सारको तरुण जो आसा ते हांव केन्नाच म्हणटा की सुरवातेच्या कालखंडांत जे आसा न्ही राजकीय क्षेत्रांत हांव अपघातान पावलो की आनीक जर म्हजो उल्लेख जो आसा सामान्य मनीस म्हणजे हय हांव सामान्य मनीसच अनेक वाटेस की जे समाजाचे प्रश्न समाजाचे समस्या समाजाचे दुःख जे आसा हांवें म्हज्या आज ह्या पोजिशनाचेर आसतना हांव समाजाचे म्हजे बालपणाचे दीस आसा म्हज्या गांवांतले दीस आसा म्हज्या आजूबाजूचे दीस आसा न्ही ज्या प्रत्येक मनशाचें जीवन जें आसा न्ही हांव पळोवपाचो प्रयत्न करता. जर त्या प्रश्नाची वाचा जर हांव पळोवंक शकना जर जायत त्या समस्याचेर निदान हांव दिवंक शकना जर जायत जाल्यार हांव या राजकीय क्षेत्रांत सामाजीक क्षेत्रांत हांगा रावन जे आसा न्ही हांव खंयच्याच कामांत न्ही अशें म्हाका दिसता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जे जे प्रश्न म्हाज्या समोर येता त्या प्रश्नाचें उत्तर हांव सोदपाचें दृश्टिकोनांत प्रयत्न करता. ताका सुरवातीच्या कालखंडामध्ये मात्र म्हाका प्रश्न पडलो आदी म्हज्या गांवांतल्यान जर हांव 10 किलोमीटर जर चलत शाळेंत वता आनी 10 किलोमीटर जर परत शाळेंत येता म्हज्या बापाय कडेन सायकल सुद्दां दिवपाची जर हिंमत नासत ताकद नासत जर जायत
त्या परिस्थितीत जर हांवें शिक्षण घेतलें आसत तर जाय जाल्यार म्हज्या गांवांत त्या शिक्षण आज ह्या पोजिशनाचे असो वापर करून आसा की हांवें सगळ्या प्रकारच्यो फॅसिलिटी दिवपाक जाय आनी हो एक संकल्प जो आसा हांवें म्हज्या मनाक धरलो आनी तुमकां सांगपाक आनंद जाता की आज गर्वान सांगपाक येता आज आदर्श क्रमांक जे बलराम शिक्षण संस्थेच्या माध्यमांत आसा गोंयाक अशा तरेचे एक आदर्श अशें शिक्षण संकुल जे आसा सगळ्या गोंयच्या आनी रिमोट भागांत लोकांच्या की आज प्राथमीक पासून आसा नीट आनी जेई एक्झामीच्या ट्रेनिंग सेंटर पर्यंत उबें करपाची क्षमता पडली ताचो म्हाका अभिमान आसा। आज गोंयच्या संस्कृती संदर्भात जर आमी विचार करता आसतना गोंयची मूळ संस्कृती आसा ताचो प्रश्न आमकां पडटा बट आज आमीच सांगले आमचे गांवपण मनीसपण गांवच्या मनशाक जगोवपाची जी आमची परंपरा आसा ती आज खंय आसा असो प्रश्न पडटा। आज आमी शिकले सवारले आमी आर्थीक दृश्टिकोनांतल्यान सक्षम जाले पण आमच्या गावात तो एक सर्वसामान्य मनीस आसा एक 2% 3% मनीस जो आसा आजही आपल्या झोपडीमध्ये आपल्या घरामध्ये आसा न्ही रडत संकुचित आसा न्ही रडत बसलो आसा आपूण कोणाकय न्हिदपाचें म्हणजे तो आपली समस्या मांडूंक शकना जे दुःख दरिद्री घेवन बसता आणि जर आज काळात जे आसा न्ही गोंय स्वतंत्र 60 वर्सां 70 वर्सां जाता